Like, subscribe, and get notified. In a major disaster, the branch of a huge banyan tree branch came crashing down at North Goa's Seolim village. 2 students had a miraculous escape and suffered only minor injuries. The 200-year-old dry banyan tree branch collapsed on the main road at Igrejwado, Marna, Seolim. Personnel from the Mossa fire service rushed to the spot and cleared the road. आयज आमी इग्रेजवाड्याचेर आहा जाली एक 9:20 कहो व्हडलो आवाज येयलो म्हाका हांव समजलो एक्सिडंट वचून कांय कळोंक ना मागीर रोखडोच म्हाका 2 मिनटांनी फोन येयलो कोणाचो कितें हांगार वोड पडला म्हणून आनी तितून बावडे 2 जाण कॉलेजीचे भुरगे बरे वांटवले ते पोनाक ऑलमोस्ट पडलेले ताका मातसो कितें कडवा लागला दोळ्यांक कितें आंगार कितें रोगात येताले तेंचे हांवें पळोवंक ना पूण लोक सांगता ते प्रमाणे हांव तुका सांगता तांकां हॉस्पिटलान व्हेले आहात आनी दोनूय सायडीक रोड ब्लॉक जाल्लो आहा फायर ब्रिगेडीक ऑलरेडी कॉल केलेली आहा मातशें ट्रॅफिकाक मारतालो फोन लागोंक ना आनी लायटीवाल्यांकूय कॉल केल्लें लायटीवाले येयले आनी हें आमचें आतां फक्त ट्रॅफिकाक फोन लागोनासलो म्हणून दोनूय सायडीक पुलीस धरून सांगता लोक बावडे येवन चल्ले हांगा रोड मातसो ब्लॉक करचो पडटलो बाजारान